मनीस सदांच आपल्या कर्तृत्वांनी आणि आदर्शांनी व्हड जाता खंय. असोच एक कीर्तिवान आणि दूरदृष्टी दवरपी आदर्शवादी मनीस म्हणजे गोंय राज्याचे आदरणीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. ल्हानपणासावन कितें नवीन करपाची मोख आणि तातूंत तयार जाल्ली लिडरशीप क्वॉलिटी तांकां एक नवीन तांक दिताली. सांखळेच्यान अरावंड 10 किलोमिटराचेर वशिल्लो कोठंबी हो गांव. ह्याच गांवांत 24 एप्रिल 1973 ह्या वर्सा प्रमोद पांडुरंग सावंत हांचो जन्म जालो. नमस्कार. ल्हान भुरग्याक न्ही जेन्ना खंयचे टीव्ही वयल्यान एक वेकेशनाची जागा तो पळयता आनी जेन्ना बापूय ताका अचकीत खंयचे तरी अशें वेकेशनाचेर व्हरता आनी त्याच दिसीर व्हरता तेन्ना त्या भुरग्याक कितली उमेद जाता आसतली इमॅजीन करा. आयज तशीच कांय उमेद म्हाका जाता कारण एक खास इंटरव्यू म्हाज्या लायफांतलो आयज ह्या वेळार हांव करपाचो आसा. बरें, आतां हिऱ्या माणकांनी नटिल्लें आमचें गोंय अशें म्हणटा आनी आमच्या गोंयांत जायत्यो अश्यो जागा आसा, जायते अशे व्यक्ती आसा जांच्यांनी पुराय गोंयचें नांव एका वेगळ्या पावड्याचेर व्हरून दवरलेलें आसा. आनी आयज अशा एका व्यक्तीचो वाडदीस आसा. तुमकां इतल्यान कळ्ळां आसतलें हो दीस खास आसा कारण म्हाज्या खातीर खास आसा कारण आयज माननीय गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो हांव इंटरव्यू घेता. सर, वेलकम टू द शो. सगळ्यान पयलीं वाडदिसाची हुनहुनीत परबी सर तुमकां. खूब खूब धन्यवाद. सर, खूब प्रॉब्लम्स आसा सद्याक आमी पळयतात. त्या प्रॉब्लम्सान तुमी एज अ यूथ आयकॉन, एक यंग लिडर, एक यंग सीएम म्हणून गोंय फुडें व्हरता आसतना आयज कशें कितें पळयतात? ज्या परिस्थितींतल्यान आयज गोंय राज्य वता म्हणजे दीस इज चॅलेंजींग फेज फॉर मी. लास्ट 2 वर्सां म्हणजे पयलें 1 वर्स तरी ओके, पण दुसऱ्या वर्सांतल्यान ज्या कोविडांतल्या महामारीन सुरू जाला आसतना म्हणजे आयच्या घडीक जर पळयत जाल्यार परत आयज कोरोनाचो उच्चांक गाठलेलो आसा आनी हो उच्चांक गाठलेलो आसतना सगळी आर्थीक स्थिती आनी पुराय राज्याचो हेल्थ, एड्युकेशन हो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर सांबाळटा आसतना ही चॅलेंजींग फेज आसा. पण हातूंतय बी सगळ्या गोंयकारांच्या सहकार्यांत म्हणजे आयज पर्यंत 2 वर्सां फेस करीत आयिल्लो आसा, फुडें वचत आयिल्लो आसा. म्हाका विश्वास आसा म्हाज्या मंत्रिमंडळांतले म्हजे वांगडी, म्हजे आमदार आनी गोंयची जनता ह्याय फेजीत म्हाज्या बरोबर आसा आनी निश्चितच ह्याय कोरोना काळाचेर मात करून आमी फुडें वयतले आनी गोंय राज्य हें परत एकदां आमी जशें म्हणटा की माणकुलें राज्य जरी आसलें जाल्यार हें भांगराळें गोंय स्वयंपूर्ण गोंय करपाचो संकल्प जो आसा हो पुराय जातलो. सुरवातेक प्राथमीक शाळेंतल्यान शिक्षण घेवन आपली बॅचलर्स ऑफ आयुर्वेदा मेडिसिन अँड सर्जरी ही डिग्री गंगा एज्युकेशन सोसायटी आयुर्वेदा मेडिकल कॉलेज इन कोल्हापूर हांगच्यान घेतली. सर, हो पयलो क्वेश्चन, बट काय हिस्ट्री हांव तुमचे कडल्यान जाणून घेवपाक सोदता. तुमचो जन्म कोठंबी हांगासर ह्या गांवांत जालो. कोठंबी तसो रिमोट एरिया, चड म्हणजे शहरीकरण लागीं थंय नाशिल्लें. शिक्षण कशें जाल्लें सर पयलीं? म्हजो मूळ गांव कोठंबी पाळी ग्रामपंचायतींतलो एक ल्हानसो वाट मांडवी न्हंयच्या कांठाचेर आसलेलो एक खूब म्हणजे अवघी 60-70 घरां आशिल्लो 400-450 लोकसंख्या आशिल्लो गांव. मुळातूच म्हजें प्राथमीक शिक्षण हें गांवांतल्या प्राथमीक शाळेंत म्हणजे गांवांतल्या बालवाडीत आनी ताज्या उपरांत 1ली ते 4थी गांवांतल्याच प्रायमरी शाळेंत. आत्तां काल पयर ती शाळा बंद पडली कारण सगळे शहरीकरणा कडेन वचूंक लागले, सगळे इंग्लीश मिडियमा कडेन वचूंक लागले म्हणून फाटल्याच वर्सा ती शाळा बंद पडली. जाल्यार आजून पर्यंत ती शाळा तशीच चालू आशिल्ली. ताज्या उपरांत 5वी ते 6वी हे टागोर एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट गांवांतूच आमच्या म्हणजे सुर्ला आनी कोठंबी ह्या एका बॉर्डरीचेर सुरू जाल्लें स्कूल म्हज्या काका दशरथ परब हांच्यांनी तेन्नाच नवें स्कूल सुरू केल्लें. दुसरी बॅच ही म्हाजी आशिल्ली म्हणजे त्या स्कुलांत व्हडलो एक्सपिरियन्सूय नाशिल्लो. 5वी ते 10वी हें म्हजें शिक्षण त्या टागोर स्कुलांतल्यान म्हणजे एवरेज जाका स्कुलींग म्हणटा त्या एवरेज स्कुलिंगांतल्यानूच म्हजें 5वी ते 10वी कंप्लीट जालें. आनी ताज्या उपरांत 11वी 12वी हायर सेकंडरीक वचपाचो जेन्ना विशय आयलो तेन्ना वतलो खंय जाल्यार गांवांतल्यान ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीजूय एवेलेबल नाशिल्ली. तेन्नाची थंय आशिल्ली साळगांवकर कंपनी हांच्यांनी म्हणजे गांवांतल्या भुरग्यांक फक्त ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज एवेलेबल करून दिली म्हणून आमी फोंड्या हाय सेकंडरीक वचपाक शकले. सुरवातीक PS हाय सेकंडरी आनी ताज्या उपरांत GVMS हाय सेकंडरी अशी करून म्हणजे 11वी 12वी सायन्स हें म्हजें एड्युकेशन हांव 12वी सायन्स पर्यंत तेन्ना कंप्लीट करपाक शकलो. सर, तेन्नाचें शिक्षण आनी भुरगे तेन्नाचे आतां हांव कित्याक मुद्दम विचारता कारण यूथ लिडर म्हणून तुमकां पळयता आनी जायते युथांक एक गोश्ट जाणून घेवपाचें एक आसतलें की तुमचें शिक्षण करता आसतना खुबश्यो गजाली अश्यो तुमकां याद जाता खंयचे त्या टायमार मस्तीपणां बीन ही जाताली त्या टायमार?
ऑफकोर्स आमी जेन्ना भुरगेपणां म्हणटा तेन्ना ती मस्तीपणां तशीच आसताली, बट आतां सारकी नासताली. तेन्ना थोडोसो वेगळो आशिल्लो. तेन्नाचे टिचर्स मारताले बी, कानांगूय धरताले आनी ताच्या खातीर म्हणजे म्हाका अजुनूय याद जाता, प्रायमरी शाळेंत आसत किंवा स्कुलान आसत, टिचरां कडल्यान मार तेन्नाय आसतालो. म्हणून स्टडी कंपल्सरी आतांच्या ज्या पद्दतीत पळयता आमी, कारण कंपल्सरी ही गजाल ते कोणाकूच भुरग्यांक म्हाका दिसना आसत, बट म्हाज्या काळात तरी खुबशे फावटी टिचरां कडल्यान मार खावपाची पाळी म्हाजेरूय स्वता आयिल्ली आसा. सर ताच्या नंतर तुमी कॉलेज कोल्हापूर हांगाच्यान कंप्लीट केली इन आयुर्वेदीक. कित्या खातीर सर, आवड आशिल्ली काय? मुळात म्हाका दिसतालें हांव डॉक्टर जावचो. म्हज्या पप्पाकूय दिसतालें की पप्पांचें शिक्षण खूब कमी आशिल्लें. पप्पा प्रायमरी शिकलेले आनी मायनिंगांत पप्पा काम करताले. गांवांत आमच्या तो पर्यंत म्हणजे कोणूच मॅडिकलाक केन्नाच वचूंक नाशिल्ले. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींतल्यान एखादो दुसरो भुरगो इंजिनियरींग पास जाल्लो आनी पयलेच फावटी कोण तरी दोतोर जातलो गांवांतलें एक कॉम्पिटिशन आशिल्लें. पूण म्हाका दिसतालें म्हाका MBBSाक एडमिशन मेळचें म्हणून हांवें एकदां 12वेक ड्रॉपूय घेतलो. म्हाका दुसरे फावटी तरी MBBSाक एडमिशन मेळटलें म्हणून. बट दुसरेय फावटी म्हाका MBBSाक एडमिशन मेळना जालें. म्हाका डॅन्टलाकूय एडमिशन मेळना जालें गोवा डॅन्टल कॉलेजींत. म्हजी पर्संटेज कमी आशिल्ली. म्हाका इंजिनियरिंगाक खंय तरी मेळटालें, बट म्हाका इंजिनियरिंगाक एडमिशन घेवपाचें नाशिल्लें, कारण डॉक्टर जावपाची खूब इच्छा आशिल्ली. आनी तेद्या वेळार म्हणजे आयुर्वेदीक कॉलेज ही गोंयांत नाशिल्ली. फक्त इन्फॉर्मेशन काडल्या उपरांत प्रायवेट कॉलेजीन अंडर शिवाजी युनिवर्सिटी म्हणजे गोवा गंगा आयुर्वेदीक मेडिकल कॉलेज कोल्हापूर हांगासर, म्हणजे म्हजे काका पप्पा आनी ह्या सगळ्यांनी एफर्ट्स केल्या उपरांत प्रायवेट कॉलेजीन तेन्ना म्हाका एडमिशन मेळ्ळें. तेद्या वेळार आमी म्हणटा तशें गायड करपाक किंवा करियर गायडन्स ह्या नांवाचो प्रकारूच नाशिल्लो. म्हाका मुळात खबर नाशिल्लें की आयुर्वेदीक नांवाचो BMS नांवाचो बॅचलर ऑफ आयुर्वेदीक मेडिसीन ह्या नांवाचो कोर्स आसता हें म्हाका खबर नाशिल्लें. आनी तेन्ना सुद्दां म्हणजे गोंया खातीर 2 सीट हे रिजर्व आसताले ऑलवेज आयुर्वेदिकाक इन पोद्दार मेडिकल कॉलेज मुंबय. बट म्हाका पयलीं खबर नाशिल्लें आनी तेजी इन्फॉर्मेशनूय कोणूच दिनाशिल्लो. हांवें सगळी कडेन प्रयत्न केल्ले. तेन्ना हांव हेल्थ डिपार्टमेंटानूय वतालो, हांव तेन्नाच्या कन्सर्न एड्युकेशन मिनिस्टराकूय मेळूंक गेल्लो, पूण म्हाका एकट्यानूय इन्फॉर्मेशन दिवंक नाशिल्ली की हे कोर्सीस 2 सीट गोंया खातीर रिजर्व आसा. हांवें एडमिशन घेतल्या उपरांत मागीर कळ्ळें म्हाका की गोंयाकूय 2 सीट रिजर्व आसा म्हणून. बट तो पर्यंत म्हजें 1 वर्स पुराय जाल्लें, सो दॅट आय हॅव कंटिन्यू इन त्याच कॉलेजीन कंटिन्यू केलें. हांव रिजर्व सिटाक दुसऱ्या वर्सा प्रयत्न केलो, बट हांवें सोडून दिलें, परत 1 वर्स वेस्ट जातलें म्हणून. ल्हानपणापासून समाजान कितें तरी करपाची हावेस सदांच आशिल्ली आनी ही आपली आवड तांच्यांनी बऱ्या तरेन वळखिल्ली आनी हाकाच लागून आपले फुडलें शिक्षण मास्टर्स ऑफ सोशल वर्क तिलक महाराष्ट्र युनिव्हर्सिटी पुणे हांगच्यान घेतले. सर, तुमकां एक समाजकारण करपाची आवड म्हाका दिसता घरच्यानूच लागलेली, कारण ताज्या नंतरचें शिक्षण तुमी जे सोशल वर्क हातूरूच हें केल्लें. कितें आशिल्लें एक्झॅक्टली सिच्युएशन? घरा कडल्यान तुमकां सपोर्ट मेळटालो सोशल वर्क करपाक? कितें आशिल्लें? म्हणजे पप्पा मुळात राष्ट्रीय विचारसरणीचे, ज्यांच्यांनी संघाचें काम, विश्व हिंदू परिशदचें काम हें खूब पयलींच्यान पप्पान सुरू केल्लें. समाजा खातीर कितें तरी करप ह्या नात्यान पप्पा जरी मायनिंगांत काम करीत आसले जाल्यार सुद्दां गांवांतल्यान एखादी बस चालू करप, गांवांतले खंयचे तरी पंचायतीचे विशय काडप, अशा पद्दतीत पप्पान दुसऱ्या वार्डांतल्यान वचून पंचायतीचें इलेक्शन लडयल्लें. पण पप्पा पंचायतीचें इलेक्शन जिखूंक ना. पप्पान आणीबाणीच्या उपरांत जनता पार्टीच्यार जाल्लें की इलेक्शन इन 1978 हे गोंयांतले 4 सीट जे जनता पार्टीचेर तेन्ना लडयल्ले मडगांव, वास्को, पणजे आनी तेन्नाचो पाळी मतदारसंघ. म्हाज्या पप्पात जनता पार्टीच्या टिकेटीचेर हो पाळी मतदारसंघांतल्यान इलेक्शन तेन्ना लडयल्लें आणीबाणीच्या उपरांत रोखडेंच. आनी ताज्या उपरांतूय बी पप्पा विश्व हिंदू परिशद, भारतीय जनता पार्टी हाजें काम सातत्यान करीत आशिल्लें. आनी पप्पा काम करता तें पळोवन एक म्हाकाय दिसतालें की पप्पा इज माय आयकॉन. पप्पा म्हाज्या समोर काम करता आसतना अरे पप्पा जर आपले कश्ट करून त्या मशिनाचेर काम करता, वचून मशीन ऑपरेटर आहा चौगुलेचे कंपनीन आनी उरलेलो वेळ आपलो खंय तरी समाजकार्याक कितें तरी करीत आसता, जेणे करून उरलेल्या लोकांनी फुडें येवचें आनी काम करचें ताका सातत्यान दिसतालें. म्हणून वेगवेगळे प्रायोगीक तत्वाचेरूय बी म्हणजे तो खंय तरी शेती करप, खंय तरी डेरी वेवसाय सुरू करप, जेणे करून लोकांनी सुरू करूंक जाय म्हणून करतालो. तांच्या कडल्यान इन्स्पिरेशन घेवन म्हाका दिसलें की हांवेंनूय अशाच पद्दतीचें काम नवीन कितें तरी सुरू करपाक जाय. आनी म्हणून हांवें म्हजें एड्युकेशन 98 कंप्लीट जाल्या उपरांत हांव ग्रॅज्युएट जावन जेन्ना गोंयांत 96 आयलो,
आय स्टार्टेड विथ माय NGO वीच इज पयलीं साई स्पोर्ट्स अँड कल्चरल एसोसिएशन आनी कालांतरान ताचें नांव बदलून साई लायफ केअर ह्या नांवाची ती संस्था म्हणून आमी कन्वर्ट केली आनी वीच इज फूल फ्लेज NGO. म्हाजे बरोबर म्हाजे गांवांतलेच म्हाजे मित्र एक 10-12 जाण जे आशिल्ले ह्या संस्थेन म्हाका मदत करताले. त्या संस्थेचो हांव प्रेजिडेंट जालो आनी साई लायफ केअर वेरियस गव्हर्मेंट सेमी गव्हर्मेंट ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान गांवांतले खूब मोठें कामूय सुरू केलें आनी इन फ्युचर हांवें म्हाजें MSW हें मास्टर इन सोशल वर्क म्हाका दिसतालें की हांव जेन्ना हें सगळें काम पळयतालो तेन्ना मास्टर इन सोशल वर्क नांवाचो एक कोर्स आसा हें म्हज्या 2008 लक्षांत येयलें. म्हाका दिसलें की म्हाज्या कडेन 2000तल्यान जवळपास 6 ते 7 जाण MSW केल्लें काम करताले इन माय NGO. म्हणून म्हाकाय दिसलें हांवें कंप्लीट करचें. हांवें पुण्याच्या टिळक महाराष्ट्र विद्यापीठांतल्यान मागीर MSW नांवाचो कोर्स कंप्लीट केलो. बरोबर. ताज्या नंतर सर तुम्ही परत गोंयान आयले अँड देन स्टार्टेड वर्किंग गव्हर्मेंटाक तुम्ही काम करताले. म्हाज्या करियराची सुरवात हांवें आयुर्वेदीक कॉलेजींत मेडिकल ऑफिसर म्हणून केली. अच्छा. गोंयच्या आयुर्वेदीक मेडिकल कॉलेजींत म्हाजो फर्स्ट जॉब हांवें 9 म्हयने जॉब केलो शिरोडा आनी 9 म्हयनेचे जॉब केल्या उपरांत हांवें पळयलें की थंयसली म्हाजो पेमेंट म्हाजी सॅलरी जर पळयलें जाल्यार तें म्हणल्यार ताळतंत्र बसचो ना. आय हॅव स्टार्टेड माय ओन प्रॅक्टीस. हांवें म्हजें साई क्लिनीक नांवाचें भामय हांगासर उजगांव पूल म्हणटा थंयसर हांवें म्हजें स्वताचें क्लिनीक सुरू केलें. आय स्टार्टेड माय प्रॅक्टिसींग फ्रॉम 1998 टील 2003. 2003 पर्यंत हांव भामय हांगा प्रॅक्टीस करतालो. कोटंबी म्हज्या गांवांत प्रॅक्टीस करतालो. ताज्या उपरांत हांव नावेली हांगा प्रॅक्टीस करतालो. ताज्या उपरांत साखळेन प्रॅक्टीस सुरू केली. अशी वेगवेगळ्या जाग्याचेर हांव प्रॅक्टीस सुरू करतालो. एक 2-3 इंडस्ट्रीनूय बी हांव एज अ मेडिकल ऑफिसर म्हणून 1-2 कन्स्ट्रक्शन कंपनीनी बी हांव वतालो. आनी हें सगळें करता आसतना की हांव 2003 ताज्या उपरांत हांव गव्हर्मेंटांत जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी आयली की आयुर्वेदीक फिजिशनचे पोस्ट डिक्लेअर जाले हांव गव्हर्मेंटांत आयुर्वेदीक फिजिशियन म्हणून अंडर GPSC हांव आयुर्वेदीक फिजिशियन म्हणून जॉयन जालो. खंयसर हें काम आशिल्लें सर? आयुर्वेदीक फिजिशियन म्हणून जॉयन जाता आसतना म्हजें पयलें पोस्टींग हें सांखळे बिचोले आनी वाळपय ह्या 3 PHCन आसतालो. ऑटोमॅटिकली सरकार बदललें आनी त्या सरकार बदलत्या काळान म्हाका 6 दिसांक 8 कडेन घातलो गेलो. म्हणजे हांव पुराय नॉर्थ गोंयांतल्यो सगळ्यो PHC पेडण्या पासून कासारवण्या पर्यंत म्हणजे 6 दिसांक 8 कडेन घालप म्हणटा सकाळी एके कडेन सांजचो एके कडेन. डॅट इज माय पॉलिटिकल आसतली तेन्नाच्या काँग्रेस सरकारान वेळा म्हणजे म्हाका दिसता अशी ट्रान्सफर केन्ना कोणाची जावंक ना. हांव एकमेव आसतलो कदाचित. म्हणजे आठवड्यातले 6 दीस हांव 8 कडेन काम करतालो. 2 दीस हांव सकाळी एके कडेन सांजचो एके कडेन करतालो. म्हणजे पेडण्या सकाळी कासारवण्या सांजचो हळदोण्या सकाळी म्हापशा सांजचो अशा पद्दतीत म्हजे ट्रान्सफर जे आसले डेली. त्या खातीर म्हणजे पुराय नॉर्थ गोंयांत जितके PHCs आसात तितके कडेन म्हजी खूब बरी रिलेशन्स जाली. खूब सगळ्या स्टाफा कडेन म्हजे वळखी वाडल्यो सगळ्यां कडेन. आनी ऑटोमॅटिकली हांव अशें म्हणना की हांव बरो उलयतालो म्हटल्या उपरांत जेन्ना जेन्ना पब्लिकान प्रोग्राम आसताले तेन्ना तेन्ना थंयसलो मेडिकल ऑफिसर सदोतीत म्हाका पब्लिकान धाडटालो. IEC प्रोग्राम म्हणजे जेणे करून लोकांक समजून सांगपाचो जो प्रोग्राम आसतालो त्या प्रोग्रामाक म्हाका ते सदांच उलोवपा खातीर भायर धाडटाले. तेन्ना त्रास जातालो सर कारण सोशल वर्क आनी हे सगळें सांबाळप मातशें डिफिकल्ट जाता अशें? इट इज ऑफकोर्स. जेन्ना हांव कोटंबी गांवांत रावप आनी थंयच्यान हांव पेडण्या वचप म्हणजे सकाळी 9 सुरू जाल्या उपरांत म्हाका 2 वरां वचोंक लागतालीं आनी परत सांजची 2 वरां येवपाक. आनी हें करूनय बी म्हजे सोशल एक्टिविटीज सगळ्यो चालू आशिल्ल्यो. म्हाजो तेन्नाय NGO म्हाजे कडेन ऑलमोस्ट 60 स्टाफ म्हाज्या NGOत काम करतालो. म्हणजे उजगांव तिस्कार फोंड्या कुट्टी कोठंबी सांखळे आमोणा अशी वेगवेगळी ऑफिसीस जेच्या मार्फत म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव मुद्दामून उल्लेख करतलो की पयलो कावन्सिलींग प्रोजेक्ट गोंयांतलो हो म्हाजे NGO साई लायफ केअर आनी संगत ह्या 2 NGOनी कावन्सिलींग फॉर द स्टुडंट्स हो प्रोजेक्ट सुरू केलो विथ द हेल्प ऑफ डेम्पो कंपनी म्हणजे श्रीनिवास बाबा डेम्पो हांच्यांनी तेन्ना फंडींग केलें आनी पयलो कावन्सिलींग प्रोजेक्ट गोंयांतलो सुरू जालो. आनी कालांतरान 6 ते 7 वर्सां उपरांत गव्हर्मेंटान कावन्सिलींग प्रोजेक्ट जे आसा हे गव्हर्मेंटान हाडले. पण सुरवातीक कावन्सिलींग प्रोजेक्ट हे आमच्या NGOच्या मार्फत वेगवेगळ्या ग्रामीण भागांतल्या मायनींग एरियांतल्या स्कुलांनी आमी सुरू केल्ले. आमचो 8 सॅक्टरांत काम आशिल्लें, हॉस्पिटल सॅक्टरांत काम आशिल्लें, एड्युकेशन सॅक्टरांत काम आशिल्लें, वेगवेगळे लायब्ररी सॅक्टरांत काम आशिल्लें, अंगणवाडी सॅक्टरांत काम आशिल्लें. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो वेगवेगळ्यो ग्रँट्स, नॅशनल एड्स कंट्रोल सोसायटीच्यो ग्रँट्स अश्यो वेगवेगळ्यो ग्रँट्स म्हज्या NGOक मेळटाल्यो. आयजूय म्हाजो NGO कार्यरत आसा. म्हणजे हांव आमदार आनी मुख्यमंत्री जालो म्हणून न्ही 2000 पासून तो 2021 पर्यंत गेली 21 वर्सां म्हज्या NGOत काम करपी गेले 15 वर्सां काम करपी म्हजे कडेन आसा MSW केल्ली भुरगीं अजुनूय काम करतात.
सर ताजो तुम्ही जे गव्हर्मेंट काम केलें म्हणटात आनी इतले सगळे ट्रान्सफर आनी ह्यो सगळे पळयलेले आसा तुमी बारीक बारीक सगळ्यो गजाली आयज फायदो जाता ताजो ऑफकोर्स म्हणजे हाजो सगळ्याचो अनुभव त्या खातीर खंयच्या PHCत कितें चलता खंयचें एडमिनिस्ट्रेशन कशें आसा हाजी म्हाका निश्चितूच खबर आसा त्या खातीर आयजूय बी थंयसर आसलेलो जो आयज हेल्थ ऑफिसर आसा तो म्हाज्या वांगडा थंय मेडिकल ऑफिसर आशिल्लो तो कितें करता आनी त्या PHCत कितें चल्लां हें म्हाका खबर आसा खंयच्या कलेक्टर ऑफिसान कशें काम चलता कारण त्या बरेचशे फावटी म्हाज्या NGOनी म्हाज्या कामा खातीर हांव त्या ऑफिसान मामलेदार आसतलें किंवा कलेक्टर आसतलें सदोदीत हें सगळें काम करता आसतना नेहरू युवा केंद्र पणजे हाजो सातत्यान सेंट्रल सोशल वेलफेअर बोर्ड किंवा वेगवेगळी जी डिपार्टमेंट्सां आसा हाजो म्हाज्या कडेन सातत्यान संपर्क आसतालो हें काम करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात मदतूय जाताली उपरांत आपल्या गांवांत परत येवन आपलो समाजा खातीर कितें योगदान आनी आपूण कितें करूं शकता हाजो विचार सदांच करताले ह्या काळात समाजा खातीर कोठंबी तशेंच पुराय सांखळे खातीर तांचें काम सदांच चालू आसलें ह्याच मजगतीत ते गव्हर्मेंट जॉबार सुद्धा रुजू जाले आनी एकनिश्ठेन ते काम करपाक लागले कांय दिसांनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हे नांव सांखळे वाठारांत कांय नवीन उरलें ना एक बऱ्यापैकी व्यक्तिमत्व आनी समाजसेवक म्हूण तांची ओळख जावपाक लागली आता म्हणसर बऱ्यापैकी ते समाजान वावुरताले पूण आनीक व्हड प्रमाणात लोकांची सेवा करपाक मेळची म्हूण एक राजकीय प्लॅटफॉर्माची गरज आसली आनी ह्या वेळार BJP आपले काम व्हडा प्रमाणात करताले डॉक्टर प्रमोद सावंत हे BJPचे जेन्ना प्राथमीक सदस्य जाले ताच्या मागीर तांणी फाटी वळून केन्नाच पळयलें ना गांवांतल्या लोकांकडे मेळून तांची समस्या जाणाजान घेवन तांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो प्रयत्न ते सदांच करताले तांच्या ह्या कामाची तोखणाय करून आदले डिफेन्स मिनिस्टर ऑफ इंडिया तशेंच गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकर हांच्यांनी तांकां आनीक बऱ्या तरेन समाजा खातीर आनी पार्टे खातीर वावुरचें म्हूण गव्हर्मेंट काम सोडून फूल टायम समाजा कडेन लक्ष घालचें म्हूण एडवायस दिली डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी तशेंच केलें सर ताजे नंतर तुमची पॉलिटिकल करियर सुरू जाले BJPन तुमी आयले कशें कितें जालें सगळें सर भारतीय जनता पार्टीचें काम मुळात हांव गोंयांत ग्रॅज्युएट जावन आयल्या उपरांत हांवें 96तल्यानूच सुरू केल्लें हांवें परत सांगलें की 99च्या पयल्या डॉक्टर आमोणकराच्या इलेक्शनाकूय बी हांव वावुरतालो म्हणजे गोंयांत जेन्ना भारतीय जनता पार्टीची 94त पयले फावटी 4 सीट निवडून आयले फक्त त्या एका इलेक्शनाक हांव डायरेक्टली ना बट 96च्या इलेक्शनाक हांव भारतीय जनता पार्टीचें काम करतालो म्हणजे ग्राम पातळीच्या लेवलाचेर ताज्या उपरांत 2002चें इलेक्शन हांव प्रचार प्रमुख म्हणून डायरेक्टली सांखळी मतदारसंघात काम करतालो जेच्या पूर्ण डॉक्टर आमोणकराचो प्रचार प्रमुख म्हणूनय थंय काम पळयतालो ताज्या उपरांत फक्त हांव गव्हर्मेंट सर्विसीन गेलो म्हणून मदली फक्त 4 वर्सां फ्रंट फेजीचेर डायरेक्टली गव्हर्मेंट सर्वंट आसल्यान काम करिनाशिल्लो अदरवायज 2007 जेन्ना तेन्नाचो आमदार बाप गुरुदास गांवस हो एक्सपायर्ड जालो आनी 2008त बायपोल निवडणुका लागले तेन्नाचे माजी विरोधी पक्ष नेते माजी मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी सांगलें की तुका इलेक्शनाक उबो रावपाक जाय आतां ऑटोमॅटिकली तांच्यांनी म्हाज्या मदीं खंय तरी स्पार्क्स पळयला आसतलो म्हणून तर तेन्ना सांगलें आनी ऑफकोर्स म्हाका सांगलें की तुका रिजायन करचें पडटलें तुका रिस्क घेवची पडटली हांव म्हणलें एका पांयार तयार आहा विथ माय फॅमिली सपोर्ट म्हजी आई म्हजो पप्पा म्हजी मिसेस ह्या सगळ्यांच्या फॅमिलीच्या सपोर्टाचेर हांवें सामकें म्हणजे बेधडक रेजिग्नेशन दिलें नोकरी सोडली आनी इलेक्शन कॉन्टेस्ट कांयच विचार नाशिल्लो आनी तकलीन एक विचार आशिल्लो की हांव इलेक्शन जिखतलो काय ना केंद्रांत काँग्रेसचें सरकार राज्यांत काँग्रेसचें सरकार काँग्रेसचो व्हडलो धबधबो म्हणजे तेन्नाचो आनी केन्नाच भारतीय जनता पार्टी येवची ना अशी म्हाका खूब जाणांनी एडवायजूय केलें आतांय गव्हर्मेंट सर्वंट आहा ते म्हणजे तेंच्यांनी सांगलें की सोडूं नाका तूं त्रासान फोंडांत पडटलो बीन म्हणून तेन्नाय सांगलें म्हजें रेजिग्नेशनूय घेयनासलें हांवें म्हणलें फोंडांत पडल्यार पडूं न्ही पण म्हाका म्हटलें सोशल काम करपाची आवड आसा म्हणून राजकारणांत येवपाक जाय म्हजी रिस्क घेवपाची तयारी हांव म्हजें रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर म्हणून रेजिग्नेशनूय एक्सेप्ट केलें म्हाका खबर आसली कदाचित डावट आसलो म्हाका निवडणुका जिखप कठीण आसा म्हणून आनी तितूंत जर डॉक्टर आमोणकर विरोधान रावले जाल्यार महाभयंकर कठीण आसा हांव जिखूंक शकना हे जी चत्राई म्हाका आसली म्हाका खबरूय आसली म्हाका ताजी जाणीवूय दिल्ली ताजे नंतर पॉलिटिकल करियराची सुरवातीची वर्सां अपेस सोंसचे पडले ते म्हणटात न्ही यशाची पहिली पावडी अपयशा कडल्यान सुरवात जाता सुरवातीच्या कांय वर्सांनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें आनी हाजोच फायदो 2012च्या इलेक्शनांत तांकां मेळ्ळो पयलेच फावट सांखळे मतदारसंघांतल्यान जिखून आयले आपल्या कार्या खातीर आनी साफ नियती खातीर ते वळखले वताले आनी हाकाच लागून दुसऱ्या फावट सुद्धा सांखळेच्या लोकांनी तांचेर बऱ्यापैकी विश्वास दाखयलो आनी 2017च्या इलेक्शनांत सुद्धा तांकां बऱ्या मतांनी जिखून दिलो ताजे नंतर पयलीं कांय वर्सां जेन्ना तुमी आयले तेन्ना पयलीं कांय वर्सां मातशी वयर सकयल जाली त्रास भोगचे पडले आसतले आनी 2012तल्यान जेन्ना तुमी फर्स्ट निवडून आयले
कितें आशिल्लें जेन्ना निवडून आयले तेन्ना तकलेन कितें आशिल्लें? 2008 ते 12 हो कार्यकाळ म्हाज्या खातीर खूब म्हत्वाचो आसा. 2012 उपरांतचो प्रमोद सावंत लोकांक खबर आसा. 2008त हांव निवडणुका हारल्या उपरांत 2008च्या डिसेंबरांत म्हाजे कडेन भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चाचें अध्यक्षपद आयलें आनी तें अध्यक्षपद हें म्हाज्या खातीर खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. कदाचित तुमकांय याद नासतली तेन्ना 2009 ते 2011 पुराय म्हाळगाई यात्रा आमी काणकोणच्यान पेडण्या पर्यंत डेली गाडयेचेर वयर रावन भोंवपी हांवूच आशिल्लो. म्हाज्या बरोबर आयज म्हाजे जे युवा मोर्चाची टीम आसात, मागीर जावं तो सिद्धेश, जावं तो आत्माराम, जावं तो भावेश, जावं तो हे सगळे भुरगे हे म्हाज्या बरोबर आशिल्ले. पुराय गोंय म्हणजे 2011तली रॅली म्हणजे लोक आमकां पिशान काडटाले, 10 ते 12 लोक आसताले. हेजें हांव विसरूंक ना. आनी ताज्या उपरांत म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी लेवलाचेर म्हाज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात मदत केली आनी 2012त खूब मोठ्या मतांच्या फरकान हांव निवडून आयलो. आनी ताज्या उपरांत म्हणजे विजन फॉर माय कॉन्स्टिट्युन्सी, विजन फॉर गोवा, वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो तेन्नाचे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या कडल्यान शिकत गेलो. म्हणजे जी जी गजाल म्हाका शिकपा खातीर आवडटा त्या खातीर हांवें म्हटलें की आमदार जाल्या उपरांत तेन्ना GSIDCचो वायस चेअरमॅन जालो. म्हणजे प्रत्येक जाणांक दिसतालें की मंत्री जावचो साहजीक आसा. बट तरी सुद्दां म्हाका वायस चेअरमॅन जा म्हटलो, वायस चेअरमॅन जालो. पार्टीन जी जी पद दिलें तें पद हांवें तेज्या खातीर पूर्ण वेळ काम केलो. पार्टींतली सगळीं पदां म्हणजे हांव म्हणटलो की ताज्या उपरांत म्हाका पार्टीचो उपाध्यक्ष जावपाची संदी, राष्ट्रीय लेवलाचेर उपाध्यक्ष जावपाची संदी गोंयांत पयले फावटी मेळ्ळी. युवा मोर्चाचो उपाध्यक्ष म्हणून जम्मू काश्मीर पासून परत संसद घेराव आसतलो, तिरंगा लहराव, लाल चौक आसतलो, पुराय देशभर भोंवपाची संद युवा मोर्चाचो कार्यकाळ आसतना म्हाका मेळ्ळी. ताज्या उपरांत पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आसतलो, पार्टीचो प्रवक्ता आसतलो, अशी पार्टींतली सगळीं पदां ही उपभोगपाक मेळ्ळी. आनी ताज्या उपरांत 12 ते 17 हो कार्यकाळ म्हाज्या खातीर खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. त्या कार्यकाळांत हांव विधानसभेचें सगळें कामकाज आसतलें, आमदार म्हणूनचें सगळें कामकाज आसतलें आनी चेअरमॅन म्हणून म्हाजी दिल्ली जी रिस्पॉन्सिबिलिटी GSIDCची म्हणजे फायनान्शियल मॅनेजमेंटाच्या सयत बऱ्योच गजाली हांव शिकत गेलो. सर ताजे नंतर मातसो फास्ट फॉरवर्ड करता 2017चें इलेक्शन आयलें आनी ताजे नंतर सगळ्यान पयलें म्हत्वाचें पद जें तुमचे कडेन आयलें तें विधानसभेचे स्पिकर म्हूण. कारण 40 आमदारांक जेन्ना सांबाळटा तेन्ना एक कठीण काम आसता सगळें. दिशिल्लें तुमकां की कशें कितें जातलें फुडें म्हूण? पॉलिटिक्सांत केन्नाच कोण आपूण स्पिकर जातलो हें चिंतीना आनी म्हाज्या खातीर ती सरप्रायजींग आशिल्ली. पयलीं म्हणजे तुमचें सरकार जातलें काय ना एक प्रश्नचिन्ह आसलो. तितूर सरकार जालें म्हटल्यार ऑटोमॅटिकली म्हाज्योय थोड्योश्यो इच्छा वाडल्यो. आतां म्हाकाय मंत्री जायन दिसलो, कोणाक दिसचें ना दुसरे फावटी निवडून येयला म्हाकाय मंत्री जावपाक जाय. बट एक खबर आसली पार्टीकूय बी की प्रमोदाक सांगल्या उपरांत भाईक इच्छा आसली, प्रमोदाक सांगल्या उपरांत प्रमोद सांगता तें करतलो. हो भाईचो विश्वास आशिल्लो म्हाजेर, पार्टीचोय म्हाजेर विश्वास आशिल्लो. पण हांवें म्हणजे म्हाका दिसतालें म्हाका मंत्री करचो म्हणून, हें हांव फ्रँकली सांगता. बट हांवें केन्नाच चिंतूंक नासलें की हांव स्पिकर जातलो म्हणून. म्हणजे राजकारणांत हांव स्पिकर जातलो हें म्हाका स्वप्न सुद्दां पडूंक नाशिल्लें. बट जेन्ना ऑटोमॅटिकली जालें आनी हांवें पळयलें की अरे म्हणलें 12 मंत्री जाले, आतां म्हटलें हांव आनी कितें जातलो. म्हाका सरळ आफयलो आनी सकाळी फुडें सांगलो की आज तुवें स्पिकराचो फॉर्म भरपाक जाय. म्हाज्या खातीर शॉकींग आशिल्लें. म्हाकाय पयलीं दिसतालें म्हणजे म्हाज्या कडेन जमतलें काय ना स्पिकर पद हें म्हाज्या कडेन प्रश्नचिन्ह आशिल्लें. बट हांव अशें म्हणन त्या चॅराचो तो गरिमा आसा की त्या खुर्चयेचेर बसल्या उपरांत ऑटोमॅटिकली म्हणजे जो म्हाजे कडल्यान जें काम जालें स्पिकर म्हणून ऑटोमॅटिकली त्या खुर्चेन एक पावर आसा. त्या खुर्चेत खरोखरूच ती गरिमा आसा की त्या ऑटोमॅटीक त्या खुर्चयेर बसल्या उपरांत आपल्याक एक जी हांव म्हणटलो की एक पावर शक्ती येता. त्या शक्तीच्या बळाचेर हांवें वेवस्थीत रित्या 2 वर्सां स्पिकर पदाक न्याय दिलो. स्पिकर पदाचेर आसतना म्हणजे केन्नाच कोणी म्हणजे विरोधकांनी सुद्दां म्हाजेर केन्नाच आरोप करूंक ना की तूं टायम कमी दिता आनी कितें ना. म्हणजे सगळ्यांचो समतोल सादता आसतना त्या पदाक योग्य न्याय दिलो आनी म्हणूनच तर त्या पदाचेर आसलेलो म्हाका स्पिकर पदाचेर आसल्या कारणान बऱ्योचश्यो गजाली मागीर शक्य जाल्यो. ताच्या नंतर म्हत्वाचो जो क्वेश्चन, कारण आयज मुखेलमंत्री एक यूथ लिडर म्हणून आनी यूथ CM आख्खे इंडियेंतले म्हणून तुमकां पळयतात. पूण तुमी जें म्हळें की मनोहर भाईन एक तुमचे मदीं कितें तरी पळयलें आनी ते खातीर तुमकां काम सोड आनी BJPचे कामां फुडें व्हर किंवा इलेक्शनाक उबो राव म्हणून सांगिल्लें. आनी ताजो रिजल्ट 2019 ह्या सालान दिश्टी पडलो की तुमकां CM जावपाची संद आयली. सो हें खबर आशिल्लें कशें कितें जाल्लें सगळें सर?
म्हाका खबर ना, बट भाईचें वाक्य म्हाका अजुनूय एक याद जाता. 2008 जेन्ना पयले फावटी बायपोल निवडणुकीच्या वेळार म्हाका प्रेसा समोर इंट्रोड्यूस केलो आनी एका प्रेसवाल्यान विचारलें, तुमी हाका कित्याक टिकेट दिल्या काय म्हणून आमोणकराक सांडून. हो प्रश्न म्हाका अजून याद आसा. भाईन तेन्ना ताका सांगलें, ए लंबे रेस का घोडा है म्हणून. दिस पर्टिक्युलर स्टेटमेंट ऑफ द भाई, ए लंबे रेस का घोडा है. 2008 फर्स्ट टायम म्हाका प्रेसाक इंट्रोड्यूस केल्लो. पयलीच म्हाजी प्रेस कॉन्फरन्स तेन्ना खंय तरी. त्या खातीर म्हाका याद जाता. जाणा कोण म्हणजे भाईक तेन्ना कितें दिसलेलें. आनी योगायोगान हांवेनूय चिंतूंक नासलें की ह्या वयाचेर दुसऱ्या टर्मान हांव सभापती जातलो आनी तेज्या उपरांत मुख्यमंत्री जातलो हें म्हाका केन्ना स्वप्नय पडूंक नासलें. बट पार्टीन दाखयल्लो विश्वास, केंद्रांतल्या नेतृत्वात भारतीय जनता पार्टी, अमित भाई शाह, नरेंद्र मोदीजी किंवा अमित भाई शाह, बाकीचे सगळे जाण तांच्यांनी दाखयल्लो विश्वास, स्थानीक पार्टीत दाखयल्लो म्हाजेर विश्वास, म्हाज्या बरोबर आशिल्ले सगळे आमदार आनी तेन्नाचे आसलेले कोएलन्स पार्टनर हांचोय बी तितकोच म्हत्वाचो योगदान आसा. म्हाजेर जो विश्वास दाखयलो म्हाका म्हणूनच तर मुख्यमंत्री पदाचेर बसपाची शक्यता. आता मेरेन पुराय गोंयांत तांची ओळख जाली. एक युवा नेता, एक हार्डवर्किंग MLA, एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर म्हूण गोंयांत तांची इमेज तयार जाल्ली. आनी हाकाच लागून 22 मार्च 2017 ह्या दिसा गोंय विधानसभेन ते स्पीकर म्हूण नियुक्त जाले. तांच्या मतदारसंघाच्या कामकाजाचेर पुराय लोक तशेंच पार्टी आनी पुराय मंत्रिमंडळ बरेच खूश आसले. 2018-19 ह्या काळान गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकर हांचे आरोग्य खालवत गेले. ते पॅन्क्रियाटीक कॅन्सरा कडेन झगडटाले. 2019 ह्या सालान तांकां मरण आयलें. उपरांत भारताचे ज्येष्ठ फुडारी तशेंच गोंयचे आमदारांनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री हे पद सांबाळचें म्हूण एकमत केलें. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हे गोंय राज्याचे 13वे मुखेलमंत्री जाले. सगळ्यात पयली थॉट जेन्ना म्हटलें की आतां येस डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे फुडले मुखेलमंत्री गोंयचे, फर्स्ट थॉट कितें आशिल्लो तकलेन, फ्रँकली सर? खरें म्हणजे भाईच्या उपरांत हांव जातलो हेजो म्हाका एक हें आशिल्लें की पार्टी म्हाजेरूच विश्वास दवरतली आनी हें पेलतलें कशें हो पयलो विचार आशिल्लो. म्हणजे राज्य सांबाळटलो कशें हो खरोखरूच म्हणजे विदावट एक्सपिरियन्स खरेंच म्हाजे कडल्यान येदो व्हडलो पदभार सांबाळ्ळो वतलो काय कितें. आनी त्याच टेन्शनान एक सुरवातीचे 8 दीस म्हणटा तशें त्याच टेन्शनान गेले म्हणपाक कांय हरकत ना. आनी सदोदीत म्हटल्यार म्हाका खूब बरें दिसलें की एक थोड्याच दिसांनी हांव वेवस्थीत रित्या सगळें कामकाज स्ट्रीमलायन करपाक शकलो. ताचे नंतर तुमची वळख एक फास्ट डिसिजन मेकर म्हणून जावपाक लागली, कारण खुबशे डिसिजनां तुमी अशी घेतली की लोकांकूय आवडपाक लागली, लोकूय उलोवपाक लागले. भंय आशिल्लो कांय डिसिजनां घेतना? हांव पॉलिटिकली म्हणटा किंवा समाजान सुद्दां म्हणटा सर. जेन्ना हांव राज्याच्या इंट्रस्टान डिसिजन घेता तेन्ना म्हाका कसलोच भंय नाशिल्लो. हांव जो प्रत्येक निर्णय घेतालो तितूर म्हजें राज्य कितें आनी लोकांचें हित कितें हांव इतकेंच पळयतालो. तो विचार करतालो आनी हांव डिसिजन घेवन सोडटालो. त्या खातीर म्हाका मातूय भंय दिसनाशिल्लो आनी हांव फाटलो विचारूय करिनाशिल्लो. फर्स्ट प्रायोरिटी इज फॉर माय स्टेट. सर ताजे नंतर डेव्हलपमेंट कामां जी गोंयांत जावपाक लागली, तुमी म्हणजे 2019 to 20, कारण 2020 नंतर एक काळ आयलो की खुबशीं कामां हॉल्ट जावपाक लागली. सो कितें आशिल्लें तकलेन की बाबा ह्यो कामां, हे पूल किंवा ह्यो गजाली ह्यो जावपाक जाय, त्यो फाटीक लागून करून घेवप, गव्हर्मेंट ऑफिसराक स्वता सांगप आफोवन, ह्यो सगळ्यो कितें आशिल्लें तकलेन हें सगळें जावपाक जाय म्हणून? 2019 ते 2020 ह्या काळात मोठ्या प्रमाणात इन्फ्रास्ट्रक्चर कामां ही सगळी पुराय जावपाक जाय आसली, हाजेर भर आशिल्लो. बट 2019-20च्या उपरांत जेन्ना हांवें पळयलें तेन्ना म्हाका ह्युमन डेव्हलपमेंट आनी ताका जोडून फायनान्शियल मॅनेजमेंट, हांवें 2020 पर्यंत फायनान्शियल मॅनेजमेंट हें तितकें म्हाज्या लक्षांत येवंक नाशिल्लें. बट 2020 ते 2021 हांव योग्य रित्या फायनान्शियल मॅनेजमेंट करपाक शकलो. आनी म्हणूनच तर सांगता की जेन्ना की आमचें फायनान्स डिपार्टमेंट हांवें रिशेफल केलें, बदललें, म्हाजेर खूब मोठी टिकाय जाली की कशें चलयतलो, कितें जातलें. हांवें मोठे रिफॉर्म्स म्हणजे पयल्यान पयलीं बदल केलो खूब हितूर. आनी बदल केल्या उपरांत हांवें कांय जाणांच्या बाबतींत म्हाका याद आसा आयजूय बी म्हणजे नाबार्डाचें लोन जें आमकां 2.5% रेट ऑफ इंट्रस्टान मेळटा विथ 2.5 रेट ऑफ इंट्रस्ट, जें आमकां 250 कोटी पर्यंत मेळूं शकतालें, तें इल्लें इल्लें जावन फक्त 40 कोटीचेर पावल्लें. तें बी आनी आमचे बाकीचे जे आमी बॉन्ड लोन घेताले म्हणजे ते आमचे जवळपास 2800 घेवपाची कॅपेसिटी आमी फूल युटिलायज करताले. इन्स्टेड ऑफ गिवींग द RIDF म्हणजे जे रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट लोन फ्रॉम द नाबार्ड,
आज हांवें प्राउडली म्हणटा ह्या वर्साक हांवें 250 कोटी कंप्लीट केले आनी आज गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अलाउड अस टू टेक द 300 crores म्हणजे तेच 300 कोटी आमी तितूंतल्यान कमी करपाक शकले. RXL प्लॅटफॉर्माचेर पयले फावटी गोंय हें पयलें राज्य आसा जें RXL प्लॅटफॉर्मा वयल्यान बिल डिस्कावंटींग सिस्टम ही युटिलायज करता गव्हर्मेंट ऑफ PSU. स्टेटीच्या केटीचेर 1 रुपयाचो फरक न पडटा आमी 500 कोटीची बिलां ही फारीक केली. स्टेटीचेर 5 पयशाचो बर्डन ना. म्हणजे हे फक्त आणि फक्त गोंय स्टेटीनूच युटिलायज केला. म्हणून तर इन एडवान्स आयज जून 2020 पर्यंत एक्काय कॉन्ट्रॅक्टराचें बिल हें पेंडींग ना. 100% बिलां आमी पेमेंट करपाक शकले. 1000 कोटी रुपया पॅन्डमिकच्या काळात सुद्दां हांवें पेमेंट केले. फाटल्या 6 म्हयन्याच्या भितर 1000 कोटी रुपया. तूं खंयच्याय कॉन्ट्रॅक्टरांक विचार GSIDC पासून WRD पर्यंत कोणाचेंच बिल आमचे कडेन पेंडींग ना. हांवें इवन दो आमचे सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटचो 13% रेट ऑफ इंट्रस्टान बिल आशिल्लें हांवें तेजें बिल टोटल पेमेंट करून टाकलें. आज 0% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर म्हणजे ताका लोनूच ना. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे RIDFच्या अंतर्गत म्हजी पुराय फायनान्स टीम जी काम करता. बरेच जाण सांगतात बऱ्याचशा कॉर्पोरेशनांनी पयशे पडून आशिल्ले. गेली 8-8, 10-10 वर्सां पयशे पडून आशिल्ले. म्हणजे 25-25, 30-30 कोटी रुपया थंयच दवरून बसताले. ताका रिशेफल केले, हाडले, तांकां गरज आहा तेन्ना परत दिले. गव्हर्मेंटच्यो कितल्योश्योच बिल्डिंग्यो रेंटल प्रिमायसीस कोट्यांनी रुपया आमी लोकांक रेंट फारीक करताले आनी आमच्यो बिल्डिंग्यो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची डिपार्टमेंटां बंद आशिल्ली तितूर हाडपाचो. म्हणजे हेणे करून जो फायदो सरकाराक केला ताजे रिजल्ट्स जे आसा हे आतां येवपाक लागतले. म्हाका ताजे रिजल्ट्स दिसपाक लागल्या. पूण हांव वेवस्थीत सांगता की विथ फायनान्शियल मॅनेजमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या दोनूय कन्सेप्टाचेर हांव फुडें वचपाक लागलेलो. 2 म्हत्वाचे क्वेश्चन सर, कारण जेन्ना तुमी टेक ओवर केलो तेन्ना जायते क्वेश्चन्स, एक फायनान्स तुमी सांगलो तसोच, दुसरो काय एका वर्सान कोविडाचे एक हे आयिल्लें संकट आयिल्लें आनी तेद्या वेळार सगळ्यांत व्हडली संकटां हांव तुका कळपाक जाय जाल्यार सांगता. मायनींग हें सगळ्यांत व्हडलें संकट, म्हादई हें दुसरें संकट, ओके, मोपाचेर आसलेल्यो केसी तिसरें संकट, फायनान्शियल मॅनेजमेंट हें चवथें संकट आनी ताज्या उपरांत वेगवेगळे डिजास्टर जाल्ले. ती थंयसर नुसी नलिनी लागलेली ती विसारल्या तुमी आतां. नुसी नलिनी लागलेली पळय न्ही, सरकाराचो एक सुद्दां पयसो फारीक भरिनासतना ती नुसी नलिनी परत व्हरून दिल्या. रिवर प्रिन्सीस याद जाता आसतली कितले कोटी मोडल्या ते. त्या खातीर सांगता हांव, म्हणजे ह्या सगळ्या आनी कोवीड हें सगळ्यांत व्हडली महामारी आनी हें सगळें जाता आसतना सुद्दां म्हणजे सरकारा कडल्यान, केंद्र सरकारा कडल्यान 300 कोटी रुपया आमच्या म्हणजे गोवा एट 60, गोंयची 60 वर्सां मुक्तीची मनयता आसतना 300 कोटी रुपया केंद्रा कडल्यान हाडप. आनी त्याच बरोबर पयले फावटी केंद्रांतल्यान 100% ज्यो स्किमी तुका तुज्या जस्ट म्हायती खातीर सांगता, 99 हाडलेल्या पयशांची UC आयज पर्यंत सबमीट करूंक नासली गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. 100% युटिलायझेशन सर्टिफिकेट केंद्र सरकाराच्यो आमी फारीक केल्यो. म्हणजे केन्ना तरी आमी जर 8 लाख रुपया हाडल्या जाल्यार केंद्र सरकारान तेजी तुमी UC दिवंक ना, 89 lakhs रुपीज फारीक करा म्हणटा. कारण 98 हाडलेले पयशे अजुनूय फारीक करूंक नाशिल्ले. त्या ती 100% युटिलायझेशन सर्टिफिकेट्स आमी दिल्यो. आनी एट प्रेझेंट म्हाका खात्री आसा फुडल्या वर्साच्या भितर म्हणजे एप्रॉक्सिमेटली 5000 crores ऑफ रुपीज केंद्रांतल्यान वेगवेगळ्या निधीच्या अंतर्गत इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचे सोडून मागीर फिशरीज डिपार्टमेंट आसतले, हॉर्टिकल्चर आसतले, एग्रीकल्चर आसतले, अशी वेगवेगळी डिपार्टमेंटां ज्यांच्या प्रोजेक्टा खातीर अंदूच्या 5000 कोटी रुपया जे आसा केंद्रांतल्यान आमी हाडून अंदू स्पेंड करता. सर तुमी, हांव फक्त टायमा खातीर मातशें फास्ट व्हरूंक सोदतलो. 2 जे इशू मेजर आसा जे लोकांक लायक मायनींग आनी एक म्हादयचो, तुमी कशें पळयता ह्या दोनी इशू कडेन? म्हादईच्या इशू कडेन तुका कळपा खातीर सांगता, जो रिवार्ड म्हादई ट्रिब्युनलान दिल्लो तेन्ना हेच सगळे जे टिका करता तेंच्यांनी माथ्यार घेतलेलो, ते घेवन नाचताले. तोच रिवार्ड हांवें चॅलेंज केला, तेजेरूच रिव्यू रिट पिटिशन फायल केल्या. बऱ्याच जाणांक याद ना की तेन्ना जिखली म्हणटाले म्हादय पळय न्ही रे, तोच एवार्ड जे रिव्यू रिट पिटिशन फायल केल्या. म्हणून आज आमी ती केस जी आसा ही हांव जिवंत दवरपाक शकलो. सॅलॅनिटीचो विशय आयज पर्यंत केन्नाच लावन धरूंक नाशिल्लो, तो सॅलॅनिटीचो विशय हांवें लावन धरला. म्हणून तर म्हणजे जे म्हादय विकली म्हणून सांगता आतां पळय न्ही रे, ते तेन्ना नाचताले म्हादय जिखली म्हणून. त्या ती सांगता म्हादय रिव्यू रिट पिटिशन हांव घालपाक शकलो, हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत. सॅलॅनिटीची टेस्ट केन्नाच आयज पर्यंत फाटल्या 20 वर्सांक सॅलॅनिटीचो विशयच काडूंक नाशिल्लो कोणी, हांवें काडलो. म्हणून तर सॅलॅनिटीचो विशय येयलो. नॅशनल हायड्रोलॉजी इन्स्टिट्यूटच्या मार्फत सॅलॅनिटी टेस्ट जाली आनी त्या रिव्यू रिट पिटिशनाचेर आयज पर्यंत 3 स्टेटीचो वेगवेगळो रिपोर्ट गेला पयले फावटी. आनी ताकाच लागून म्हाका खात्री आसा म्हादयच्या विशयाचेर आमी जिखतले हाजी म्हाका आस्त आसा. आनी मायनींग सर, कारण तुमी बजेटान सुद्दां अनावन्स केल्ले कॉर्पोरेशन करपाचे. आयज मायनिंगची सगळीं ऑप्शनां हांवें ओपन दवरल्या.
केंद्र सरकारा कडेन आमची मागणी चालू आहा जे मायनिंगेचेर परत रिव्यू रिपिटेशन घालपाचें हांवेनूच घातलां तेंय पयलींच्या पयलीं घालूंक नाशिल्लें म्हणून तर मायनींग परत एकदां केस सुप्रीम कोर्टात चालू उरला नाल्यार केसूय सोंपलेली आमकां परत एकदां ऑप्शन करून सगळें चालू परत आज तेंच मायनींग कॉर्पोरेशन करून जें कितें आमकां मायनींग चालू करपाक मेळटा आनी ई ऑक्शनाच्या मार्फत फाटल्या 2 वर्सांक तुवें पळयलां की ज्या ज्या जाग्यार मायनींग चालू करप शक्य आहा जे जे ई ऑक्शन करून तितकी आमी संद लोकां खातीर ते दीत आसा त्या खातीर म्हाका खात्री आसा की फुडल्या वर्साच्या भितर सुद्दां मायनींग हे एक सुरळीत रित्या सस्टेनेबल मायनींग जें चलोवंक जाय तें चलतलें एक म्हत्वाचो तातूंत एक आशिल्लो की तुमी जेन्ना पद सांबाळपाक लागले कचऱ्याचो इशू आनी आयज जर पळयत जाल्यार सोनसोडो किंवा वास्कोचो जो ढीग आशिल्लो किंवा कंपालाचेर आशिल्लो तो जायते प्रमाण तुमी सक्सेसफूल जाले आनी ते तुमी बऱ्या पैकी तो काडपाक ताजो बंदोबस्त करपाक सक्सेसफूल जाले कशें कितें जालें सगळें जेका आमी लिगसी डंप म्हणटा ऑफकोर्स मनोहरभाई पर्रीकरान हेंच्यांनी पयलो जेन्ना सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट सालिगांव पठाराचेर जेन्ना सुरू केलो जेच्या मार्फत गेली 25-30 वर्सां जे कचरो डंप करून दवरलेलो तो आमी ट्रीट करपाक शकले आनी ताज्या उपरांत कालांतरान सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जालें आनी ताज्या उपरांत सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री आमी फॉर्म केली वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री आमी फॉर्म केली जो मिनिस्टर बाब मायकल लोबो काम करता आनी वेरियस वेगवेगळे कडेन आमी ही ट्रिटमेंट सुरवात केली म्हाका दिसता खूब कडेन अशा पद्दतीची सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट जेणे करून खूब लोक ह्या हितूर इन्वेस्ट करपाक लागल्या काम करपाक लागल्या आनी खूब बरें काम आमी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या मार्फत लोकां खातीर दिवपाक लागलेले तशेंच एक म्हाका दिसता माय इन्फॉर्मेशन कॅम्प्स जांच्यांनी हे कॉन्ट्रॅक्ट घेतिल्ले आनी खूब टायमा पयलीं तांच्यांनी हो सगळो जो लिगसी वेस्ट आसा तो काडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा अशें आनीक जर फास्ट जायत जाल्यार तुमकां दिसना की गोंयांत बऱ्या तरेन एक स्वच्छता मोहीम राबोवप जातली खूब कमी जाण आयज पर्यंत सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटान किंवा कचऱ्याच्या हितूर काम करपाक पळयता कॅम्प ही इंडस्ट्री जो आमचो कायतान आसा कायतान ही इज वर्कींग व्हेरी गूड आनी म्हाका दिसता म्हणजे खरोखरूच जो गोंयकार भुरगो आमचो जो गोंयकार बिजनसमॅन जो आपलो डायवर्स करता आनी ह्या इंडस्ट्रीत कचऱ्यान काम करप कितें हें ताच्या कडल्यान म्हणजे खूब जाणां गोंयच्याय भुरग्यांनी ताच्या कडल्यान स्पिरीट घेवपा जाय शिकपा सारकें आसा की तो कचरो ट्रीट करपा खातीर म्हणजे कामाक लागलेलो आसा आमचे आतां पर्यंत ना जाल्यार वेगवेगळ्या इंडस्ट्रीन येवपी सगळे भायलेच आसतले त्या ज्यो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा संद मेळटा कांयतनान खूब कडेन 2-3 कडेन प्लांट कॅम्पाच्या मार्फत तेणी बसयले आमकां वास्कोचो आमचो जो मार्मागोवाचो टोटल वेस्ट ही त्यांनी ट्रीट हांवें स्वता वचून पळयली इज वन ऑफ द बेस्ट आनी बरी ट्रिटमेंट जाका लिगसी वेस्ट म्हणजे जवळपास कितलेशे टन हे जो आसा गार्बेज सेग्रिगेट करप आनी ताज्या उपरांत आमी सिमेंट फॅक्टरी खातीर बाकीचे धाडून दिवप आनी उरलेली तेजेर ट्रिटमेंट करप अशा पद्दतीन गार्बेज मॅन्युअर म्हणजे इवन दो मॅन्युअर तयार करप गॅस तयार करप इलेक्ट्रिसिटी पावर तयार करप हे सगळें जें आसा म्हणजे वन ऑफ द स्टेट ऑफ द आर्ट फॅसिलिटीज आमी सालिगांव तयार करपाक शकले काकोडा तयार करतले बायोमेडिकल वेस्ट वेगळ्या पद्दतीत परत कन्स्ट्रक्शन वेस्ट वेगळ्या पद्दतीत द वेस्ट ही एक व्हडली इंडस्ट्री जावन पडलेली आसा तितूर वेगवेगळ्या जाण ह्या इंडस्ट्रीत म्हाका दिसता इवन दो बायोमेडिकल वेस्ट आसा अशा पद्दतीची हाज्या पयलीं म्हणजे म्हाका दिसना 5 वर्सां पयलीं वेस्ट ही इंडस्ट्रीच नासली त्या खातीर ही एक व्हडली इंडस्ट्री आसा आनी देर इज अ ऑपॉर्च्युनिटी फॉर द गोवन यूथ टू इन्वेस्ट इन दीस टायप ऑफ सर लास्ट 3 क्वेश्चन्स एक म्हत्वाचे आसा सगळ्यान पयलीं आयज जेन्ना कोविडाचें जें सिच्युएशन चालू आसा तातूंत खुबशे जाण क्रिटिसायज करपाक वता कारण आख्ख्या इंडियेन आख्ख्या वर्ल्डान जायत्यो मेजर जर्मनी इटली सारकिल्यो कंट्री सुद्दां हात वयर केल्या ह्या दुयेंसा कडेन त्या वेळार आमचें गोंय कितल्या बऱ्या तरेन हाजे फाटले जे 1 वर्स गेले कितल्या बऱ्या तरेन सांबाळपाचो प्रयत्न केलो हे कोणी तरी स्टडी करूंक ना अजून पूण क्रिटिसायज करता तांकां आन्सर कितें आसता क्रिटिसायज करप सामकें सोंपें कोणाचेर उलोवप आनी कंट्रोल करप खूब कठीण त्या खातीर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतलो केन्ना पुराय देश वेगवेगळ्यो कंट्रीज जेन्ना लॉकडावन म्हणटा तेन्ना माननीय पंतप्रधान मोदीजी वॅक्सिनेशन म्हणटा आनी खरोखरूच वॅक्सिनेशनांतल्यान ज्या पद्दतीत फाटले 12 म्हयने आमी राज्यांत म्हाज्या नेतृत्वाच्या सकयल कोवीड मॅनेजमेंट जे वेवस्थीत रित्या हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या फॉर द हेल्थ डिपार्टमेंट कलेक्टर डिपार्टमेंट पुलीस डिपार्टमेंट जे 24 वरां काम करपी सगळे इवन दो प्रेस मिडियांतले लोक आसा कंटिन्युअसली वेगवेगळे विशय लोकांच्या समोर हाडून दिवपी आनी वेळच्या वेळी प्रत्येक जाणाचें म्हणणें हें बदलीत आसा दीस इज अ न्यू व्हायरस
आमकां प्रत्येक फावटी जे गजाली समोर येता ताच्या प्रमाणे डिसिजन घेवपाक शकता. पण हांव सांगतलो आयच्या घडीक तरी म्हणजे केसीस जरी वाडल्यो आसत जाल्यार बऱ्या पद्दतीचें मॅनेजमेंट हें गोंयान कोवीड मॅनेजमेंट आमी केल्लें आसा. सर काल इलेक्शन जाले, जे 5 म्युन्सिपालिटी उरलेल्यो तेजे काल इलेक्शन जाले, म्हणजे वोटींग जाले, रिजल्ट इज अवेटेड. ताज्या नंतर पयलींच्यो ज्यो इलेक्शनां जाल्यो, पयलींच्यो म्युन्सिपालिटी इलेक्शनां धरा किंवा ZP इलेक्शनां, एक मेजॉरिटी जी तुमकां गावली आनी फुडें आतां इलेक्शन आसा, कशें पळयतात फुडलें इलेक्शन तुमी? पयले फावटी भारतीय जनता पार्टीक जिल्हा पंचायतीन पूर्ण बहुमत उत्तर गोंयान आनी दक्षिण गोंयांत मेळ्ळें. म्हणजे ग्रामीण भागांतले मतदार हे भारतीय जनता पार्टी कडेन आसा. म्हाज्या नेतृत्वाच्या सकयल दोनूय जिल्हा पंचायती आमी जिखले. म्युन्सिपालिटींत आमी 6 पैकी म्हणजे 1 CCP आनी 5 म्युन्सिपालिटी आमी जिखले. ओके, आतां उरल्या 5 म्युन्सिपालिटी म्हाका निश्चित खात्री आहा उरलेल्यो ह्योय 5 म्युन्सिपालिटी ज्या आमी जिखतले. शहरी भागांतलोय लोक जो आसा हो भारतीय जनता पार्टीचो आसा आनी निश्चितच आमकां फुडल्या येता त्या विधानसभेक सुद्दां भारतीय जनता पार्टी जिखतली हाची खात्री आहा. लास्ट क्वेश्चन, फुडल्या 5 वर्सांनी गोंय कशें पळयतात तुमी? फुडल्या 5 वर्सांनी गोंय पळयता आसतना स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना हांवें लोकांच्या समोर मांडल्या आनी हे सगळें मांडटा आसतना हांवें दशसुत्री कार्यक्रम जो दिला. पयले फावटी म्हजे स्वयंपूर्ण मित्र गांवांतल्या ग्रामपंचायतीन वचून बसता आनी 100% म्हज्या मूळ गोंयकारांक मदत करपा खातीर आसा. आनी ह्याच बरोबर गोंयांत लागपी ज्यो गजाली एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, डेरी, फिशीकल्चर सगळ्यो गजाली ज्यो भायरच्या राज्याचेर आमी डिपेंड आशिल्ले त्यो गोंयांत जावपाक सुरू जावपाक जाय. त्यो जावपाक सुरू जाल्या, इन्क्लुडींग द स्किल्ड मॅनपावर. त्या खातीर म्हाजें विजन आसा की निदान ह्या 19 डिसेंबर 2021 पर्यंत हें गोंय थोडे तरी स्वयंपूर्ण जातलें आनी निश्चितच 60वें वर्स मुक्तीचें मनयता आसतना म्हाका स्वयंपूर्ण गोंय म्हणपाची संकल्पना जी आसा हो रुजपाक लागल्या. लोक स्वयंपूर्ण गोंय म्हणपाक लागल्या आनी त्या दृश्टीन काम करपाक लागतले हाची म्हाका खात्री आसा. सर थँक्यू व्हेरी मच. तुमी 48th बर्थडे आयज मनयता, बट आजून पर्यंत म्हाका दिसता फाटले 10 वर्सां पयलीं जशें पळयल्लें तशेंच आसा. सो थँक्यू सर, तुम्ही टायम दिलो म्हणून. आणि लास्ट एकूच मॅसेज, सरान जशें सांगलां की स्वयंपूर्ण गोंय ही खूब इम्पॉर्टंट मॅसेज आसा तुमच्या सगळ्यां खातीर. आणि पंचायत लेवलीचेर जर जेन्ना हे कामां जायत जाल्यार तितलोच लोड कमी जातलो बाकीच्या मशिनरीजांचेर. हे लक्षांत घेयात, पंचायतींनी तशेंच लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय. अँड आयज सर परत एक फावट पुराय गोंयच्या वतीन, प्रुडंट मिडियाच्या वतीन वाडदिसाची नोंदणीत परबी थँक्यू व्हेरी मच. प्रुडंट मिडियाकूय देव बरें करूं. म्हजो स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना तुम्ही आपल्या चॅनलाचेर खूप मोठ्या प्रमाणात राबयता, ती अशीच राबोवची. गोंय स्वयंपूर्णते कडेन व्हरपाक तुमचे सहकार्य लाभचें. देव बरें करूं. डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराची 2 वर्सां पुराय जाली. ह्या 2 वर्सांनी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी जायती नवीन शिखरां गाठली. स्वयंपूर्ण गोंय ह्या धोरणे खाला आमचे गोंय कशें स्वलंबी जावपाक शकता हाजेर चडांत चड भर दिला. तशेंच जायत्यो डेव्हलपमेंटल कामां पूर्णत्वाक हाडली. जावं तो गालजीबाग काणकोणचो 4 लेन हायवे ब्रिज आसूं किंवा नवीन अत्याधुनीक राना खात्याची बिल्डिंग आसूं, तशेंच रिज्युवनेशन ऑफ मयम लेक जे ट्युरिस्ट वाडोवपाक नक्की मदत करतले. पंचवाडी हांगाची नवीन पंचायत घर, न्यू गव्हर्नमेंट कॉम्प्लेक्स ॲट धारबांदोडा, तशेंच खांडेपार हांगाचे न्यूली कन्स्ट्रक्टेड वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, अशी जायती उदरगतीची पावलां डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी फाटल्या 2 वर्साच्या कारकिर्दीन पुराय केली. तशेंच ह्या 2 वर्सांनी जायत्यो नवीन येवजण्यो राबयल्यो. ग्रीन एनर्जी प्रमोट करपाक सोलर रूफटॉप स्कीम चालीक लायली. न्यू ट्युरिझम पॉलिसी आसूं किंवा हर घर नल ही येवजण आसूं, पुराय गोंयाक हाजो फायदो नक्की जालो. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची OTS म्हळ्यार वन टायम सेटलमेंट स्कीम सुद्धा चालीक लायली. विजन फॉर ऑल ह्या येवजणे खाला फ्री आय चेकअप अँड सर्जरी कॅम्प राबयले. 2019 सालान एक मेजर डिझास्टर जावपाकच्यान गोंय वाटले. नाफ्तान भरिल्ली वेसल नुसी नलिनी जी दोनापावल लागसर आडकून आशिल्ली ती सक्सेसफुली पयस व्हरपाक डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां यश आयले. अशीच आनीक जायती उदरगतीची कामां डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी फाटल्या 2 वर्सांक घडोवन हाडली. फाटले 1 वर्स जाले कोविडची मार इकॉनॉमिकली पुराय जगाक बसल्या. तातूंत डॉक्टर प्रमोद सावंत फ्रंटलायन वर्कर कशें काम करीत आसा, गोंयची उदरगत आनीक बऱ्या रितीन कशी करपा येता हाजेर पुराय भर दिवन सदांच लोकांचे सेवेक तात्पर उबे रावपी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या सरकाराक 2 वर्सां पुराय जाली. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. आतां जेन्ना बर्थडे विशीस जाले आनी इतल्यो सगळ्यो गजाली आमी आमचे आदरणीय गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडल्यान आयकली, तातूंत एक गोश्ट लक्षांत येता की आमच्या गोंयच्या प्रती तांचो मोग कितलो आसा तो.
आनी गोंय फुडें व्हरपा खातीर तांचे जे आयडियाज आसा स्वयंपूर्ण गोंय धर किंवा बाकीचे तांचे जे डेव्हलपमेंटल वर्क आसा ते सगळे आमी पळयले आनी ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना तुमी जर उदळ आयकले जाल्यार एक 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 मनशाचे तांच्यांनी उल्लेख केलो कायतानो हांचो कारण एक मोठी समस्या आमच्या गोंयान आमच्या भारतान आनी पुराय विश्वान जे येणाऱ्या काळान सुद्दां आनीक वाडपाची शक्यता आसा तो म्हळ्यार कचऱ्याची आनी जर आमच्या गोंय जर सुंदर दवरतले नितळ दवरतले जाल्यार हो जो कचऱ्याची समस्या आसा ती बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करपाचो एक मोठो प्रश्न आशिल्लो आनी तो बऱ्या पैकी आतां सॉल्व जाताना दिश्टी पडलेलो आसा कंपाल धरा सड्यार धरा किंवा बाकीचे वेगवेगळे जे लिगसी जे वेस्ट आसा ते क्लियर करपा खातीर आनी कॅम्प्स जे आसा जांचे ओनर जे कायतानो जुजे फेर्नांडीस हांचे कडेन जेन्ना हे पावले तांच्यांनी जेन्ना एंट्री घेतली ह्या कचऱ्याचे समस्या निवळ करपा खातीर आनी खूब बेगीन तांच्यांनी निवळ केले हे आमचे सीएमा कडल्यान सगळ्यो गजाली आयकल्यो सो एक विचार आयलो की अशा व्यक्ती कडेन कित्याक उलोवचें न्ही कारण तांचे कडेन सुद्दां खुबश्यो आयडियाज आसतल्यो आमच्या गोंया खातीर कितें आसा हे सगळे जाणून घेवपा खातीर खूब तांचे कडेन आमी आयिल्ले आसा कायतानो जुजे फेर्नांडीस सर वेलकम टू द शो नमस्कार सगळ्यां पयलीं नमस्कार सो सुरवात करच्या पयलीं आयज प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुखेलमंत्री आमचे गोंयचे तांचो बर्थडे तुमचे विशीस तांच्या खातीर सगळ्यान पयलें म्हणल्यार आमचो यंग आनी डायनामीक सीएम दोतोर प्रमोद सावंत तांकां देवान बरी भलायकी दिवची आनी हॅपी बर्थडे टू यू सर आनी तुका असोच फुडें आनी गोंयकारांचो सेवा करपाक बरी सावध दिवची देवान आनी तुजो जो वावर करता तूं तो फुडें वचचो जे तुजे पॉजिटिवनेस आसा ते सदांच आमचे गोंयचेर दवरचे आनीक बरी तुका भलायकी मेळता मागता आनी तुजे फॅमिलीकूय तेंच्यांनी तुका सपोर्ट केला इतलो हें करून आनी गोंयाकूय तूं सपोर्ट करता सर तुमी पळयला तांचे कारकिर्द कारण फाटले 2 वर्सां ते सीएम म्हणून आसा आनी एक यंगस्ट सीएम एक यूथ आयकॉन म्हणून ताका पळयता तुमी तांचे कारकिर्द पळयला तांचें काम पळयलां कितें दिसलें तुमकां 2 वर्सांक ह्या पयलें म्हणल्यार तेंची इतले एनर्जी आसा जी गोंयान ताका जे मेवल्लें सीएम पद तेन्ना किटीन आमचें कांयच नासलें बट स्टील तेणें इतलें बरें 2 वर्सांनी मॅनेज केलां गोंयान ताका सगल्यो ही बिमारी मेवली किटीन कांय ना मॅनेज करपाक रियली हेड्स ऑफ टू आवर सीएम सो तांची काम करपाची पद्दत तुमी पळयल्या आसतली कारण एक एफिशियंटली किंवा एक पद्दत आसता काम करपाची जशें मनोहर भाईची एक पद्दत आशिल्ली कामां सटसटीत जावपा खातीर कितें तुमकां दिसता तांचें काम करपाचे पद्दती बाबतींत तेंचे हांवें आतां 2005 सान सगळे सीएमाक पळयता तेंचे एक बरें दिसता कितें तो फायल पेंडींग दवरिना आपणाशी ती फायल येयली तुका हें काम करपाचें आसा या ना 2 उतरांनी तो काबार करता दॅट इज हीज पॉजिटिवनेस आनी ते आमच्या गोंयाक लागून बरें हें आसा आयज तुमकां मेळोन खास गजाली करपाच्यो किंवा हो इंटरव्यू करपाचो एक मोठो रिजन आशिल्लो कारण स्टार्टिंगूच हांवें म्हळें की जशें आयज बर्थडे आसा सीएमालो आनी सीएमाक जसो गोंयचो मोग आसा ते हांवें खुबश्यो गोश्टी आयकल्या की तुमकां सुद्दां गोंया कडेन एक वेगळ्या तरेचो एक कनेक्शन आसा एक आवड आसा गोंय फुडें वचपा खातीर गोंयचे भुरगे फुडें वचपा खातीर तातूंत गोंय नितळ दवरपाक तुमचो मोठो वांटो आसा कशी सुरवात जाली हांवें तो काम चालू केल्लें 2005 आनी दोतोरान आमचें 2 वर्सां पयलीं काम चालू केलां फर्स्ट ऑफ ऑल आय एम थँक्यू म्हणटा तांकां जितली गोंयान ज्यो लेगसी सायट आसल्यो त्यो तेणें विथीन 6 मंथ्स सीएम जावन हातान घेतल्यो आनी ऑर्डर दिवन कॉन्ट्रॅक्टराक तितून म्हाकाय काम मेवलें आनी आमी एक 4 सायटी कंप्लीट केल्यो म्हापसाय क्लियर जालें इतले शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायमान आनी सनसड्यारूय चालू आसा तेंय काबार जातलें बेगीन कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी ऑर्डर दिल्ली आसा कामूय जोरान चालू आसा तें पॉजिटिवनेस तेणें घेवन हातान घेवन हें लास्ट 20 वर्सांची लेगसी वेस्ट विथीन 3 वर्सांच्या भितर कंप्लीट करपाचें तेजें विजन आसा सो हाजी सुरवात कशी कितें जाली सर म्हळ्यार तुमचे जेन्ना आतां लिगसी वेस्ट म्हणटा तेन्ना तो क्लियर करपाक खुबशे प्रॉब्लम्सूय आसतले खुबश्यो गोश्टी ताका नवेन मॉडर्न मशिनरीज जाय पडटल्यो सगळ्यो गोश्टी कश्यो कितें तुमी केल्यो ह्यो सगळ्यो
आमी कितें केलें आमकां तेणें पयलेंच सांगलें मिन्स इट्स अ टेंडर बेस आनी ते टेंडरान कितें केलें तेणें गोंयचे कोण इंडस्ट्री आसा तांकांय पार्टिसिपेट करपाक चान्स दिलो. हांव म्हाका तरी म्हणटा आमी वी आर ब्लेस्ड टू हॅविंग सच अ young and dynamic CM. Because of that, he is thinking about Goa and Goan entrepreneur. आणि तेणें गोंयकारांकूय काम तेतून करपाक आतां पळय 9 सायटी आसा वेस्ट मॅनेजमेंटाच्यो ज्यो रेमिडेशनाच्यो तेतूंतल्यो 9 सायटी आमकां मेवल्यो आनी एक सायट जी सनसोडा आसा ती आमच्या हिंदुस्तानाक मेवली, एक म्हापसा जी आसा ती सौराष्ट्राक मेवली. अशें करून तेणें डिवायड केलें ताकी काम ते बेगीन काबार जावपाक. आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें तुमी हें जितलें बेगीन जाता तितलें काम. तेतून हडल्स कितें जाता आसा ओन्ली प्रॉब्लेम येयलो आमचे गव्हर्मेंटाचे सायडीन कांय प्रॉब्लेम ना बट आमच्यो ज्यो सिमेंट कंपनी आसा तांकां ते RDF धाडपाचो आसा तेतून आमकां प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. नाजाल्यार येदना म्हणल्यार ह्यो सगल्यो सायटी कंप्लीट जावपाच्यो जातल्यो आशिल्ल्यो. तुमचो म्हाका दिसता एक रेकॉर्ड आसा की जो टायम म्हणजे टेंडरान एक टायम दिता बाबा 6 म्हयने जावं 7 म्हयने ताच्या पयलींच तुमी क्लियर करतात. ना आमचें पॅशन आसा. सगळीं कामां आयज पर्यंत आमी घेतलां कॅम इंडस्ट्रीन जितलीं कामां घेतलीं आसा जावं ते ओपन डेफिकेशन जावं ते रेमिडेशन या बॉर्डर टॉयलेट घालपाचे खंयचेच फिल्डान आमी जे एंटर जाले जाल्यार इवन ISLान वी आर द मिन्स टायम बाउंड कंपनी टील नाव आनी ते आमकां बरें दिसता. आमकां गव्हर्मेंटान चान्स दिलो एज अ लोकल एंटरप्रोनराक सो आमी तांकां दाखोवन दिलें गोंयकार करूं शकता म्हणून. अशें ना की ते भायलेच कंपनी येवन करूं शकता अशें. 2 मेजरली ज्यो सायट्स आशिल्ल्यो एक म्हळ्यार कंपाल जी पणजेन सारके कॅपिटल सिटीनी सारके मद्दी आशिल्लो आनी येदो व्हडलो ढीग आशिल्लो तो म्हाका दिसता विदीन 3 months or 4 months तुमी कंप्लीट केला. 3 months. 3 months. आमी म्हाका दिसता एक 10 वर्सां पयलींच्यान पळयतालो तो. कितें प्रॉब्लम्स आयले थंयसर कारण तितूर सगळे प्लास्टीक मिक्स आशिल्ले तितूर माती मिक्स आशिल्ले बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी प्रॉब्लम्स येतालो थंयसर. आमी बरें कितें आमकां जे बरी मशिनरी हाडली आमी तेतून सो आमकां तें इजी जालें काम करपाक म्हणून हें तरी कमी क्वॉन्टिटी आहली बट आमी सडाची जी 1,61,000 क्वॉन्टिटी आहली विथीन 4 months कंप्लीट केली. आनी आख्खे गोंयकारांनी आख्खे सडाकारांनी आमकां एप्रिशिएट केल्लें आसा आनी दीस ऑल क्रेडीट गोज टू आवर यंग एंड डायनामीक CM. तुमकां प्रोत्साहन करता हय येस आनी ऑलवेज ही सपोर्टींग गोवन. आतां पळय हांव तेंची आनी तुमकां सांगता स्वयंपूर्ण गोवा जी स्कीम आसा ती इतली बरी ती आमचे जायते बरे स्मार्ट CM जावन गेले बट तेंचे तकलेन केन्ना येवंक ना. बट हो CM येयलो दोतोर जावन तेणी ही हाडली तेजी विजन आसा ते कळटा आमकां गोंयकारांक. आमी तांकां सपोर्ट करपाक जाय आनीक असोच फुडलेंय टर्निवर दिवपाक हें म्हाका दिसता. कित्याक जी तेणें स्वयंपूर्ण हाडल्या तेतूंतले म्हजे IS ऑफिसर केन्ना विलेजींनी वचनासले आज ते विलेजीन वचता आनी आमचे गांवकारांशी विचारता मीन्स विलेजरांशी विचारता तुका प्रॉब्लेम कितें आसा हें गोंयचे हिस्ट्रीन केन्नाच जावंक ना ते तेणें करून दिलें. आनी आय एम प्रेयिंग टू हिम अशेंच तेणें कंटिन्यू करचें आनी ही स्वयंपूर्ण सक्सेस जावपाक आमचे गोंयचे भुरगे आसा यंग एंटरप्रेन्योर तेंच्यांनी फुडें येवचें. CM तुमचे फाटीं आसा. या तुमी यंग भुरगे जे आसा न्हू चालू करा तुमचे ओन आनी स्वयंपूर्ण करा गोंयांत. सर तुमकां एक म्हाका दिसता की जशें तुमी म्हळें की ताका गोंयाक फुडें व्हरपाची एक हें आसा पण एक दिसता की तुमी सुद्दां खूब हें आसता की गोंयान भुरगे जर फुडें सरता जाल्यार तांकां कितें तरी मदत करप किंवा गोंयान कितें तरी बरें करपा खातीर ही आवड कित्या खातीर आसा सर? सी हांव म्हजो बॅकग्रावंड कितें आसा आय वॉज वर्किंग इन स्विझर्लंड. आय स्पेंड देर 5 years. एज जस्ट सांगता तुमकां मीन्स आय वॉज विड्रॉईंग व्हेरी गूड सॅलरी ती सोडून आमचे गोंयचो लव आसा म्हणून हांवें टॉयलेट चालू केलें. स्ट्रगल जालो इनिशियल स्टार्टींग सगळे बिजनसान जाता सेट जावपाक. हांव लव आसा म्हाका आमचे मातेचेर गोंयचो नाजाल्यार हांव बॉम्बे आसतालो सो तें सोडून स्विझर्लंड सोडून हिंगा येयलो आनी टॉयलेट चालू केलें. तशेंच गार्बेज चालू केलें. आतां वेस्ट चालू केलें. इट इज अ फर्स्ट कायंड ऑफ अ कंपनी इन गोवा आमी इंट्रोड्यूस केल्ली आसा. सो तुमी म्हाका एक उलो दिवपाचें आसा थ्रू CMाचे थ्रू
CM तुमकां स्वयंपूर्ण गोंय करपाक दाखयता. तुमी भायर वचपाची गरज ना. तुमी हिंगाच रावन तुमी तुमचे इवन धाकटें बिझनस चालू करा. यू वील सक्सेस. आनी गव्हर्मेंटाचो तुमकां फूल सपोर्ट आसा. आनीक कितें प्लॅन्स आसा सर नवीन? आमचे आतां फ्युचर प्लॅन म्हणल्यार जी दर्यान जितलें प्लास्टीक पडलेलें आसा ती म्हजी एक ड्रीम आसा. म्हाका क्लीन करपाक जाय तें. आनी आय एम ऑलरेडी वर्किंग ऑन दॅट. जे रिवरांनी प्लास्टीक बॉटली उडयल्ली आसा, मागीर दर्यांनी आमच्यो ज्यो आसा स्टील बीच क्लिनींग करता, बट रिवर आमच्यो क्लीन ना. तेतून म्हणजे एक म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा फ्युचराक हांव ते करून सक्सेस करून दाखयतलो म्हणून आमच्या गोंयांत. सो ताजेर ऑलरेडी काम बीन सुरू जालां? काम सुरू केल्लें आसा ऑलरेडी. हांवें एक स्वीस बेस्ड कंपनीशी टायअपूय केला हें काम करपाक. आनी वी आर गोईंग आवर फंड, आमचे फंड, गव्हर्मेंटाचे फंड आसतना वी आर वर्किंग टू क्लीन इट. क्या बात आहे. म्हाका दिसता सर खूब बरें तुमचें विजन आसा, खूब बरे प्लॅन्सूय आसा तुमचे. एक मॅसेज जर आमच्या गोंयच्या लोकांक दिवपाक जाय आयच्या दिसा? म्हाका एकूच सांगपाक जाय, आमचो डायनॅमीक CM आसा. तुमकां सांगता म्हणल्यार आतां पळय तुमकां गोवा एक जस्ट सांगता ISL फुटबॉल आमचे स्पोर्ट्स गोंयचो स्पोर्ट्स म्हणल्यार फुटबॉल मिन्स नॅशनल स्टेट स्पोर्ट्स इज फुटबॉल. तेणें इतले कोवीड आसतना ISL हाडलें गोंयांत. तुमी क्रिकेट पळयता आसतले. क्रिकेट इंडियन इतल्यो स्टेटी आसून दुबय गेले, बट ISL तेणें सगळ्याशी झगडोन हें करून हाडलें गोंयांत आनी सक्सेस करून दाखयल्लें. तसो आमचो CM आसा, ताका सपोर्ट करुया आमी आनी फुडें सरया एज अ गोंयकार. खूद आमी म्हणटा कितें तो करता, कित्याक हांव करिना. सो तुमी तुमचें एक पावल मारा, गव्हर्मेंट तुमकां 2 स्टेप पावल मारपाक हेल्प करतलो. बरोबर. आमच्या बरोबर कायतानो बाब आसा, जांकां खबर ना कॅम जे तांचे इंडस्ट्री आसा जे वेस्ट मॅनेजमेंट आनी टॉयलेट्स हातूर डील करतात. बट रायट नाव एक खास कारणा खातीर, कारण गोंयचो तांकां इतलो मोग आसा, तशेंच गोंय नितळ दवरपा खातीर ते तांचें विजन तुमी आयकलां आसतलें. एंड येस, आयच्या दिसा जेन्ना आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे वाडदिसाच्या निमतान तांचो इंटरव्यू तशेंच जेन्ना उल्लेख केलो तेन्ना कायतानो बाब हांकां सुद्दां मेळपाची एक संद आमकां मेळ्ळी. जे आमी पुस्तकांनी वाचताले ते एक दीस आमकां खऱ्यान दिश्टी पडटले, म्हळ्यार हिऱ्या माणकाचें नितळ आमचें गोंय हें आमकां एक दीस खऱ्यान दिश्टी पडटलें. इतलें तर म्हाका दिसता, कारण कायतानो बाबान जें विजन दवरलेलें आसा तें रोखडेंच आमच्या फुड्यान दिश्टी पडटलें आमकां प्रत्यक्षात. एंड थँक्यू कायतानो बाब, थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. आनी ज्या प्लेसीर सद्या आमी कायतानो बाबाक मेळपाक आयले ते म्हळ्यार सेंट्रल पर्क कॅफे जे दोनापावल हांगासर, आनी इतली ब्युटिफूल प्लेस आसा ही हांगासर बसपाक आनी सुशेगाद गजाली मारपा खातीर. सो तांकां सुद्दां थँक्यू म्हणपाक सोदता आमकां ही जागा दिल्या बद्दल. एंड थँक्यू व्हेरी मच. पळयत रावत फुडें. देव बरें करूं.